नावेली जंक्शनाचेर चारचाकी आणि दुचाकीमदी अपघात जालो। या अपघातात दुचाकी चालकाक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान ताका दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलात दाखल केला। नावेली जंक्शन सध्या येरादारी खातीर धोकादायक जाला। दिसान दीस या रस्त्याचेर अपघाताचे प्रमाण वाडपाक लागल्यात अशें थळाव्यांचे म्हणणे। देखून या जंक्शनाचेर आशिल्ली सिग्नलां बेगोबेग दुरुस्त करपाची मागणी या वेळार थळाव्यांनी भौशीक बांदकाम खात्याकडेन केल्या। आता हो 5 ॲक्सिडेंट आहे ॲक्सिडेंट डेली जायत आहे। आता जोरी तोरी हे सिग्नल लाईट आहे 2 दिसां कोण आहे हांव खरें सांगता आख्खे सिग्नल लाईट म्हणून उडयतलो आख्खे सिग्नल लाईट म्हणून मागीर कोणा कित कोत्ते कोण गोवोरमेंटाक कित कोत्ते हांव मागीर चोयतलो गोवोरमेंटाक हे कितें आमगे सगळे लोक मरत आहे डे आता ही सिरियस केस सारके एमर्जन्सी केस ही आता स्ट्रेट वयता झुपक्या वता ना सिग्नल ना बाबा रोड बंद आहा म्हूण ना हें कितें काय मग एक रोड बंद म्हूण वो रोड काडले जाल ना तो बंद करपा हिंगा एक डायरेक्शन रोड इन प्रोग्रेस म्हूण आतां रोडूय नाका जोरी तरी हांव आतां लेडीज कॅपराला फोन मारला हांवें पीडब्ल्यू मिनिस्टराक त्याचे हांवें डीएसपी फोन मारला जोरी तरी 2 समज जायना ही लायट बायट आख्खे हाम म्हणून उडयतली आमी कित्याक युजलेस हे आमगे लोक मरत आहाय आनी पळय सेकंड हे सगळे भायर पडले थंय आतां आडोन एक बायल पडली येता हॉस्पिटलांत मान येताली त्या आडोन तिका एक बायल पडली आनी हे सगळे मेडिकल गेले कितले मोडो आहाय आनी आमगे सरपंच आयले सरपंच आदी चोयता आं बाबा ते आपणाक बोंड गेल्ला काय कोण कितें करतलो कात करता कोण मोता बोंद दी तेका प्रॉब्लेम ना तेका आहले कोदेल मेळ्ळ्या पुरो देखो फायनल सांगता डॉक्टर प्रमोद सामंता देखून प्लीज टेक सिरियस मॅटर इन दिस इश्यू डेली एक दोन एक्सिडेंट हिंगा आतां हे दोन कितू कोरोना लायट गायले एक लायट चल्ला सो आमी मागोता ते पीडब्ल्यू मिनिस्टराक एज वेल एज सीएमा कोडे प्लीज टेक एक्शन एगेन्स्ट दीस पीपल म्हूण नाजाल्यार आमी हे 2 दिसां मदीं हाम मोड उडयतले।